आमी यो. सी it I सांगता, हो हाय टायम सांगकारा ग्रांटेड घेयनाका. It is high time सांगता. ए, मातशी सोत्री दिता, मातशी सोत्री दी. आपल्याला नुसतं हेही बोला पाहिजे ना, ना, ना. आपण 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 हेही आपण रे. आपण हेही आपण आहे. पीडब्ल्यूडी आमी दिसती पडना. आनी कितें जालें तें? हांगा लोक कितले पडले ते तुमकां खबर आसा? अरे ऐक, आमी सांगता, लोकांक काडले हांगा, खबर it is आसा? हाय टायम ना. आमच्यान काडले तू लोकांक. आता ही रस्ते सारखे ना. तू ऐक, पुलीस हांगा ताला मारता येयल्या. सांगकारा ग्रांटेड येना. It is high time. लोक हांगा कितले पडले ते खबर आसा? आमी व्हेल्लो आसा हांगा लोकांक. हा, कोणी जर घेतले घेवन पडलो हांगा, ऍम्बुलन्सा घालून हाडलो, व्हरप कसो सांगा तुमी. It is high time. तू ऐक कोणू. तू म्हणाल it's a high time. ही अबेक. लोक हांगा पडले कितलो आमी पळयला हांगा. आमी व्हेला उबारून आमच्या लोकांक. आनी जर ऍम्बुलन्सा घालून कोणाकी हाडलो, व्हरप कसो हांगच्यान सांगा आमकां, उलयात. It's a high time. PWD हेही आपण आणि एटी. आपय येई, आपय कोण येई तो आमी पळयतात. आमकां पळोवपाक जाय कोण आमदार आसतो. हाय टायम. हाडा येई. ए, मातशे एक फोटो घे, फोटो घे. हांगा हांगा राव, हांगा. आमी पळयतात, गोंयकार पण लायव्ह आसा. हो मेन इश्यू, हे मेन इश्यू आसा रोडाचो. हांगा लोक कितले पडले तो पळयात. ह्या रस्त्यार आमी व्हेला लोकां उबारून. आतां कितले दीस जाले हांगा पडटा लोक, पडटा तो. घे घे. फकांडांनी घे, घे, कोण फोटो कोण घे. आसतो हाडा हांगा घे पळयात घे, फोटो पडटा. घे. फोटो. रस्ता अडयला, रस्ता अडयला, बऱ्या लागून अडयला, बऱ्या लागून अडयला. तूं आतां वचो आनी मुखार कितें, मागीर फाटल्या लोकांनी कितें करपाचें? बऱ्या लागून अडयला. मातसो प्रोटेस्ट कर, प्रोटेस्ट करा. बऱ्या लागून ह्या वळटा लागून, ह्या बऱ्या लागून. करा. बंद कर गाडी पळया. येवनूय तागे इंजिनियर येवनूय आनी उतर दिवनूय आमकां. आड येई, आड इंजिनियर आड कोण आसता पळयता आमी. आड लोक पडून मेल मरपा रावले डिपार्टमेंट हांगा. फोर्टीन. हे सांगे पुलीस स्टेशनान इन्फॉर्मेशन पाविल्ली. हे नाकटे रोगत काडा पळय. Is a high time. तुमी हे बद्दल हेका पळयल्लें पीडब्ल्यूडी क? पीडब्ल्यूडी कितली एश्युरन्स दिलोय, पीडब्ल्यूडी is not bothered. 5 मिनटां. सांगा, ग्रांटेड घेता तुम्ही. सायडीच्यान तेका रस्ते हाडिल्ले. पीडब्ल्यूडीचे जे ऑफिशियल आसा हांगा येता म्हण सांगले आसा. सद्या तरी पोलिसांनी हांगा रस्ते क्लियर करपा खातीर पोलीस आयिल्ले आसा. सांग्याचे पीआय सजीत पनालकर आसा, तांचो स्टाफ आसा. हो इशू गेल्या 2 म्हयन्या साकून खंय तरी हे सगळे आपूण जाय तो कायदो करपाक सोदता हांगा. कळ्ळें तुका? हांगा पडून लोक मरतकीर हे सुदारतले. हांगा लोक मरतकीर हे सुदारतले. एक कोणी पेशंट जर हाडलो, एक सिरियस पेशंट, ताका व्हरप कसो? कोणा एटॅक येता, कोण पांय मोडटा, एक्सिडंट जाता, कितें जाता, ताका ह्या रस्त्यान व्हरप कसो? गडगड घाली करपाचो जाता तितले ताबडतोब हे करात. पावसा करपाक तुमकां आमी सांगलें आशिल्लें. हाडा तो कोण जेई आनी कोण येई आसतो हाडा ताबडतोब आनी हांगा सेटल करात, नाजाल्यार आमी हांगची उठची ना. पळोवया कोण कितलो आसता, आमी पळयतले. हे आतां तुमी आवाज काडले पळय, कितले तेंप जाला हो रोड असो आसा. तुमगे आज मागणी कितें? तुमी रोड हाडिलो. पीडब्ल्यूडी हेजे पावसा तेंपार हें काम सुरवात करूं जायनाशिल्लें, पूण तांच्यांनी हें जाणून बुजून केल्या भशेन केलां आनी सांगकाराक मुद्दम त्रास केला. हांव मागता की तांच्यांनी जाता तितले भितर आमकां येवन हांगा मेळचें आनी आमकां एक ठाम उतार दिवचें की हें तुमी कितले दिसा भितर करतले म्हणून. सांगकाराक हांगा त्रास जातात, लोकांनी हांगा जीव दिल्या भशेन केन्ना कोणालो प्राण वतात म्हणून सांगू जायना. पीडब्ल्यूडी केल्ले प्लस होम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक केल्ले. आयज पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटा की स्टंड ना, स्टंड करपाक मॅच्यू डिकॉस्टा आमदारकेच्या इलेक्शनाक बसपाचो ना. ताच्या लक्षान घेवपाक जाय. आमी वारंवार सांगीच्या पुलाचो इशू आसतलो, आतां हो इशू आसतलो आमी घेतलेलो. आनी जेन्ना जेन्ना सगळ्या कितें करपाक पडटलें, definitely we will do it. कितें ऑफिस तरी लागीं आसा, ऑफिसा तुमी वचून इंटिमेट केलें ना, सांगली ना, जोर अरे आमी फक्त रस्तो हाडयलो, हिंगा लोक पडलेले आहा तरी ह्या डिपार्टमेंटाक पडून गेल्ले ना. आनी हे आमी सोसून घेवपाचें ना. आतां 5 मिनटां दिल्ली आहा, 5 मिनटां तर हे येना, परत एक फावट रस्त्यार उबो जातलो आनी ते करपाक हांव कसल्याय तरा वचपाक म्हजी तयारी आसतली. फोटो घेतलो. पावस थांबना मरे. ते सायडीन आनी या हे सायडीन सगळें आसा न्हू, घेवपा मेळटलें. या या पावस जोरान पडटा, सांग्यार जो इन्सिडंट जाल्लो आसा सद्याक. पुलीस लागले उदक. हय. पावस जोरान चालू आसा. सांग्यार जो मुद्दो फाटल्या दिसांनी रेज जाल्लो की रस्ते फोडून दवरल्या, कोणूच कान मनार घेतना. आनी ह्या खातीर सांग्याचे जे कौन्सिलर आसा मॅच्यू डिकॉस्ता, संगमेश्वर नायक यांनी आयज रस्ता हाडिल्लो आसा. तेणी इंटिमेट खंय केल्लें पीडब्ल्यूडीक, सांगेच्या एमएलएक, वेगवेगळ्या जाग्यांनी ताणें पावसकाराक येवन सांगिल्लें. पूण सद्याच्या परिस्थितीक रस्त्याची जी दशा जाल्ली आसा सांग्या भागांनी, ताणें म्हणलां एक्सिडंट जाल्ले आसा, आमी जितली पर्यंत आश्वासन मेळना तितली पर्यंत आमी हालची ना. आनी हो मुद्दो ज्या सांग्या टावनाक जो तरेन रस्त्याची फडाफडी जाल्ली आसा ह्या खातीर घेतिल्लो आसा. आनी लोक ही आसा की जितली पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर येना, बाकीचे ऑफिशियल येना पीडब्ल्यूडीचे, आमी हालची ना अशें मॅच्यू डिकॉस्ता आनी ताच्या ग्रुपान सांगलां आसा. जोरान पावस चालू आसा. अरे कॅमेरा सांबाळ, कॅमेरा वतलो. तुमी पळयतात आतां हांगा जे कावन्सिलर दोग जाण आसा, एक मेशू डिकॉस्टा आनी दुसरो संगमेश्वर नायक, हेणी आयज फुडाकार घेवन जे फाटले 1-1.5 म्हयन्याच्यान हो रोड जो खणून दवरलेलो आसा, जो पायपलायन घालपाक तेजी तो सद्या आतां एक सामकी डेंजरस अशें जाल्लें आसा. लोकांक हांगा वयता तेन्ना येता तेन्ना अशे त्रास जातात. कितलेच जाण हांगा पडोन कोणाले हात मोडल्यात, कोणाले पांय मोडल्यात. म्हणटरी हेजेर खंयचेच प्रशासनान जबाबदारी घेवना आनी हांगा कांय सामके लागीं अशें पीडब्ल्यूडीचें डिपार्टमेंट आसा, म्हणटरी आजून तेंचे ऑफिशियल हांगा कोण पावना. इतलो आवाज जावन सुद्दां ते कांय 1-2 मिनटाचे डिस्टन्सार आसा. सांगेचे पुलीस डिपार्टमेंट ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका सांगिल्लें की हांव स्टंट करता म्हणून. नॅशू डिकॉस्टाक स्टंट करपाक गरज ना. आमी स्टंट करनासतना इतके मतांनी सांगे मुन्सिपालिटी निवडून येयल्ल्या. आनी एक फावट सांगता, स्टंट करपाची गरज कोण आहा पळय ते स्टंट लोक कसल्याय गोश्टीचेर करता. आनी पुलीस डिपार्टमेंटाक सांगून वता 5 मिनटांचो टायम दिता. हेही जर परत येना जाल्यार परत परत रस्त्यार न्हिदपाची तयारी आसतली. आनी सांगेकारांक लागून कसल्याय तरेन वचपाक पडलें ते नॅशू डिकॉस्टा तयार आसतलो. आज हे पुलीस डिपार्टमेंटान म्हाका उडोवन जेन्ना म्हजे आखी नाकटान रगत काडलेलें आहा. ह्या डिपार्टमेंटाक आमी इंटिमेशन दिल्लें. आमी हिंगा रस्त्यार मध्ये रावता, फक्त एक आपय सांगेकारांक एश्युरन्स दिवपाक लाय आनी जेन्ना एश्युरन्स मेळटले सांग्यार फाटीं करता इतकें सांगता सोदता. आनी पीडब्ल्यूडी येयले रे हय. कॅमेरा पाड पडपा. स्वाभिमानी सांगेकारांचा, स्वाभिमानी सांगेकारांचा, स्वाभिमानी सांगेकारांचा. पत्रे भितरल्यान उदक येत दिसता. बूट बीन उरली ना तूं तरी बरें. आं म्हाका चप्पल बूट घालून येवपाचो. अशें राव, ए मातसो अशें राव. मिनिस्टर जेन्ना 16 तारखेर सायक्लोनाचेर सायक्लोना डिस्कशन करपाक सांगे मुन्सिपालिटी गेलो. चीफ मिनिस्टर डायरेक्टेड यो ही रोड ती 31 मे म्हटल्यार आख्खें हें कंप्लीट जावपाक जाय. रस्तो पळयल्लो तुमी आयज चीफ मिनिस्टराच्या मागीर पदाक दवरलो ना. तुमी चीफ मिनिस्टर सुद्दां केल्लाच केल्लो. ताजे उपरांत तुमकां लेटर दिलें डेप्युटी कलेक्टरान तुमच्या डिपार्टमेंटान 20 दीस पयलीं, वयर 5 दीस पयलीं शिवसेना हिंगा येवन तांणी प्रेस दिल्ली आहा. तुमकां प्रेस दिलो पळोवन गेल्लें ना, इंटिमेशन दिलें पळोवन गेल्लें ना. तर रस्तो आयलो जाल्यार डिपार्टमेंट आयज जगमती येयल्लें आहा. I want a concrete answer सांगेकारांक तूं केन्ना पर्यंत हांगा कॉन्क्रीट घालपाक शकतलो. गेले आज आमी पावस पडटा, गेले 8 दीस सुक्यार आहले, पावस नासलो तरी department was least bothered. I don't know तुमी लोकांच्या जिवाले कित्याक खेळटा रे. तुमचो रस्तो सारको ना. पुलीस डिपार्टमेंट तालाव मारता, तालाव मारता आसतना लोक सायडीन गेल्या, 4 ते 5 लोक पडलेले आहा. मेजर इंजरी जाली ना, तुजू सुटल्या. मेजर इंजरी जाली, who is responsible? It is a PWD, it's a honourable MLA, it's a contractor. कोण? I want a concrete answer. तुमी हे करा केन्ना कॉन्क्रीट घालून दिवपाक शकता. आतां म्हाका कॉन्क्रीट आन्सर दी. फूल रोड करपाक जाय. तो फूल रोड ऑक्टोबर नोव्हेंबरान जातलो आतां. ना आतां म्हणजे एस्टिमेटान आशिल्लें 25 जाली because of that cyclone आमगे सगळें शेड्यूल चेंज जालें. 2016 टेंडर जाल्लें बघ. 2017, 18, 19, 20, 21 5 वर्सां डिपार्टमेंटाक लागता काम इम्प्लिमेंट करपाक. Who is the contractor? State insurance. State insurance. He is a contractor. There is some sub contractor. Who is sub contractor? We have requested because some of your politician are acting as a contractor in the group. PWD म्हणल्या नंतर ऑपोजिशन आमदारांक दुखता. ऑपोजिशन आमदार मेसेजो घालपाक लागता ग्रुपांनी. Is any politician involve in contract? Sure तूं हाज्या मुखार म्हाका जेन्ना सक्ती कितें मेळ्ळें न्ही, then don't blame me if I come in the department. कळ्ळें? Not only in this, you ask others पडले जाय. In the water supply it is a mess. Why you are playing this सांगेकार? म्हाका सांगेकार म्हणल्यार ते लायक रुरल एरिया दिसता. You You all feel like that. No, you all, no, you are taken as people, people, see, your minister is doing very good job. But तुमचे लोकल लेवल जे कॉन्ट्रॅक्टर बिंट्रॅक्टर हांचे कितें गुंडीजम जाल्लें आहा. चीफ मिनिस्टर गोंयचो स्टेटीचो हेड तुमकां डायरेक्शन दिता 31 मे म्हणल्यार क्लियर करा म्हूण. On that day your AE see, okay sir, आमी 28 कंप्लीट करता. आयज 31 जुलय जाले आनी सॉरी, 31 जून जालो, देड म्हयनो जालो. Why you are sitting During that period, from 15 to 31, न्यूजा लागून. Continue rain was. Chief Minister visited after the cyclone to take a stock of the situation. मागीर कितें जालें, तो पावस रावलो ना न्ही, चालूच आहा थोडे थोडे. पण 8 दीस पावस नासलो. मेसू येवन या. Continue eight days. थोडी बी नायच जावपा जाय, फूल देवून करपा लागून. आनी एक फावटी आमी कंप्लेंट केली जाल्यार रस्तो एकदम करून कंप्लेंट केली जाल्यार पुलिसांक एक्झॅक्टली वचूंक मेळना. पण सर, तुम्ही तसं पावस लागू, पावस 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 लागलो म्हाका सांगता, केन्नाचा पावस स्टार्ट जालो? मॉन्सून केन्नाच्यान स्टार्ट जालो? सायक्लोन आसा न्ही तेन्ना. सायक्लोन केन्ना जालो? ते सांग, सायक्लोन केन्ना जालो? 14 मे, 14 मे. 14 मे नंतर रस्तो पडलो काय पयलीं सांगलेलो रस्तो? पयले पडले, पण कितले म्हयने पयलीं सांगलेलो? पण फिलिंग फिलिंग तुमच्या एक एक वताली. Second thing, when was tender given? Which year? Tender was 2015. 16. 5 वर्सां कितें लागता? एनओसी रोड कडेन एनओसी दिला मुन्सिपालिटी, आमकां मुन्सिपालिटी एनओसी दिला 3 वर्सां. तूं बरो. पयलीं, हेका पयलीं आतां न्ही. Now I am the councillor. तुमी संगमेश्वर नायक दिसले. हाज्या मुखार मुन्सिपालिटी एरियान कितेंय प्रॉब्लेम जाता, let us know. We will not let people go down. लोकांक त्रास जावपाक दिवचे ना. You give me concrete assurance in front of the people की तूं केन्ना मेरेन करता, इतकें सांग. केन्ना डेट पर्टिक्युलर केन्ना करपाक? You you calculate पावस सगळें कॅल्क्युलेट कर आनी म्हाका सांग केन्ना मेरेन जाता. आनी ताजे दुसऱ्या दिसा काम सुरवात जाला. हाजे हांव मॅक्झिमम क्रावड घेवन सांगेकारांक रस्त्यार घेवपाक कामाचें मेळया. Our intention was to do immediately the work. पण कितें जालें, पावसा लागून now also we are ready. कालच्यान सुरवात जाला. मास. आमी हॅपी की सार्जिनीच्या लोकांक रस्तो मेळ म्हूण, पूण सार्जिनीकारांक जो न्याय दिला तसोच न्याय सांगेवासियांक मेळपाक. रस्तो केल्लो पीडब्ल्यूडी केलो मरे ना? तुमकां कितें जाय? पीडब्ल्यूडी थिंग रस्तो केलो, why not in Sanguem? सांग्यारूच पावस पडटा, दुसरी कडेन जाता? No, but in Sargini you had done when the rain was there. सार्जिनीकारांक रस्तो केलो म्हणून आमी दूख न्हू, we are happy, पण सांग्यारूय जावपाक जाय. कारण सार्जिनीचे लोक हॉस्पिटलान वयतले ह्या सांग्या वयल्यान येता. आज हार्ट अटॅक येयल्लो मनीस ह्या रस्त्यार फोंडकुलाक वयर सकयल जावन ताजे वर्स्ट कंडिशनाक पावपाक शकता. आज तुम्ही केन्ना करपाक सोदता सारकें? लास्ट डेट कितली ती सांग आमकां. हा? 15 ऑगस्ट जाल्यार तुमचो सांग्या वयलो सामको मोगाळ आमदार बाब प्रसाद गांवकर काल ग्रुपान सांगता, 15 दिसांचो कॉन्क्रीट रोड रेडी. आज कोणा आयकोपाचें? प्रसाद गांवकर आमदाराक आयकोपाचें, पीडब्ल्यूडी आयकोपाचें, हो कॉन्ट्रॅक्टर आयकोपाचें? Tell whom to listen. 15 दीस करता न्हू, 15 दीस भितरूय करता, पण मागीर टायम मागता भुरगीं. 15 दीस भितरूय करता, पावसा लागून गॅरंटी ना. टायम रिटर्न दी आमकां, तो रिटर्न दी. टायम तो आमकां. Within 15 days we are doing it. Within 15 days you are doing? Because of rain only we are not. तूं 15 दिसा म्हाका कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिता. 16 day I will be on road. We both of will be on. 500 लोक घेवन येतले आमी, 500, एक आनी दोन लोक घेवन, 500 लोक घेवन हांगा उबे रावतले. उतर दिता सारकी ती. That time आयज मॅचू 10 जाणां आसलो तरी department could not do anything. एक सांगता, ही 500 लोक येयले न्ही, कोणाच्याय नाय जावपा ना. Give me up to 31st of this month. I have not instigated people still. I have not told people की रस्त्यार यो म्हणून. कित्याक सांगना? कोवीड 19 प्रोटोकॉल. आमी फक्त 15 जाण येयले. 15 जाण येवन सुद्दां आमी कितें करपाक शकता, म्हजे मदीं कितली क्षमता आहा ती आमकां खबर आहा. कळ्ळें न्ही? कोण मागीर कितें म्हणूं that I am doing stunt and all. मॅथ्यूचें election येयला, मॅथ्यूचें मुन्सिपालिटी इलेक्शन जावन गेलें. आमी मुन्सिपालिटी जिखोनूय येयले. आमी आमदारा इलेक्शनाक बसपा न्हू आनी आमी स्टंट करपा पडना. ते इलेक्शनाक बसपाक ते तोंडा बोट घालून उरले कोणा कडेन. So I am telling you one thing, 15 days, 15 days, give me assurance. 16 days, don't blame me. Police डिपार्टमेंटा मुखार सांगता. 31st of this month. You are sure about that? You speak in front of camera. घेतलं घेतलं जागे कॅमेराच्या घेतलं नाही. You tell them. You want you to tell them काय सांगें. सांगकारां कळपा जाय. सांकारा कळपा जाय की तूं कितें उलयलें म्हणतो. आमकां एश्योरन्स दी, सांकारा एश्योरन्स दी. कित्याक हाल मॅशू सायडीन आनी संगम एसबीआय बँकेको गेलो की सेटींग केलें जाल्यार जावपा जायना. तूं कॅमेरा मुखार सांग, सगळे सांकारा उत्तर दी. आमी 15 दीस बाय 31 ऑफ जुलय आमी कंप्लेंट घालून दिता. तुझी डेसिग्नेशन बी सांग कितें ते तितून. तूं तूं कोण? तूं कोण ते तूं तुजी क्लियर कर. ही डिविजन 24 20 फातोर्डा. तुमकां कितें जालें? उदका टिपा उदकाचो प्रॉब्लम फाटले दिसांनी रस्ते जागे जायना, तुमी डिपार्टमेंट जागे जायना. सारकें करून दिता. पावसा लागून डिपार्टमेंट पावसाक पोंवता. प्रॉब्लम. आमी मटेरियल सगळें पडलेलो आसा, मटेरियल सगळें आसा, but we cannot do because of rain. पावसाच्या रिजन सांगनाक रे, पावसाच्या रिजन घालिनाक रे. गोंयाक केन्ना पावस पडटा खबर आसता तुमकां? About this road? 2-3 दीस पुरो सर तेका, 2-3 दीस. तुमी चड नाका. तुमी नोव्हेंबरा रस्तो फोडला आनी डिसेंबरा पावस पडला. जून मे म्हणटा पावस पडपा दीस न्हय बाबा. सर तूं मानता this is a rainy season and you all every one know it. भुरगे बारीक भुरग्यांक बरें मनसून केन्ना स्टार्ट जाता तें. So before monsoon why are doing this type of work? We have planned it for the month of May. By 31st of May, we are completing it. Don't take a Because of rain, because of cyclone. See, listen. You just give answer to the काय काय तूं हिंगा clarify everything. हिंगा एकट्या लोकांक विचारूंक सोदता यो ओके विथ 15 डेज, 15 दीस ओके आहा तुमकां जाल्यार म्हाका सांगा. Okay, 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 okay. Okay okay, okay. जावपा जायना. ओके ओके. 15 दीस जातकीर 16व्या दिसा आमी तुमचे बरोबर आसतले आनी हांगा चड लोकांक घेवन आसतले. See, By 31st of July. July, please do it. कळ्ळें तुका न्हू? हांगा नाका नाका, कॅमेराचे घेतले नाही कॅमेरा नाका साहेब, कॅमेराचे दिले, कॅमेराचे आयले मरे. जालें आपल्याला नाव बी. जमादार, तूं फोन काडटा जमादार. कितले फोन येता तुका? नेत्रावळी वॉटर प्रॉब्लम. तूं चेक your phone. सगळे घेता, सगळे घेता. नेत्रावळी डेप्युटी कलेक्टराची ऑर्डर आसा, रस्ते फोडपा जायना आनी पायपलायन फोडलेली आसा. कितें जालें? तुमी गोंयकारपण लायव आसा, तुमी पळयतात ह्या रोडाक लागून हो इशू जाला. आतां कमी कमी 2 म्हयने मायज जावपाले, 1.5 म्हयने सुमार ह्या रोडाची परिस्थिती अशीच आसा. आमी तशें काम करता हें तांकां विचारा because people are going in a very pathetic condition and this is COVID. परत परत लोकांक रस्त्यार हाडप हें आमकांय परवडना. फाल्यां 2-3 एक केस सायबान घाले म्हूण म्हाकाय तें व्हडलें हें ना. कित्याक हाज्या पयलीं कोणा जित्त मारपाचो केस तांकां घायलो आहा डिपार्टमेंटान. So I don't care also, I am not worried because of that people have elected us. And we should do our responsibility very seriously. What we as Sangam doing right now. I don't know about others. Yes. 31st May, हा 31st July. मातशें मातशें कितें जालें तें सांगात परत. यो यो यो. संगम यो. एवढे गेलो. सी आयज आमी पयर सुद्दां जेन्ना आमच्या मुखार हांव आनी संगमेश्वर नायक हे आमी मारगांव आमची एक मुन्सिपालिटीची फायल घेवन मारगांव गेल्ले. वाटेर येता आसतना आमी पळयलें की एक आमच्याच वाड्या वेलो मनीस हो मोटरसायकलीन स्लीप जालो आनी थंयसर पडलो. ताच्या पयल्या दिसा आनी एकलो मनीस हो तालाव मारता आसतना सायडींतल्यान गेल्ल्या कारणान स्लीप जावन खाला पडलो. फाटल्यान तेजी बायल आसली. हें सिट्युएशन पळयतच हांवें संगमेश्वर नायक जे म्हजे कलीग कावन्सिलर हांकां म्हटलें, तो म्हणपाक Meshu, it is a high time now. आमी एक जावपाक जाय, खंय तरी लोकांक कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिवपाक जाय. हाज्या पयलीं आमचे कितलेशे लोकांनी मेमोरंडमां दिली, शिवसेना म्हणटा ते पार्टीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी कांयच रिएक्शन डिपार्टमेंट दाखयना, कॉन्ट्रॅक्टर दाखयना. ग्रांटेड कोणें घेवचें न्ही ही क्लियर कट मेसेज आयज सांगेच्यान आमी दिल्ली आहा. आयज ए आनी ई तांचो जे जमादार ई आहा 20 डिविजन फातोर्डांतलो हाणें सांगिल्लें आहा की आपूण 31 जुलय म्हटल्यार कॉन्क्रीट रोड करून तुमकां दिता. 31 ना जाल्यार 1 ऑगस्ट we are declaring now. 1 ऑगस्टाक आमी परत एक फावट ह्या रस्त्यार आसतले आनी मोठ्या प्रमाणात आसतले. कोवीड 19चें उल्लंघन करपाक जायना, रुल्स रेग्युलेशन मोडपाक जायना. देखून आमी थोडो लोक आपयलो तरी आसतना आमी 10 लोकांक आपयले, नंतर 25-30 लोक हांगा एकठांय जालो. कारण सांगेकारांक सांग्याच्या बद्दल कळकळ आहा. आयज इतकें सांगपाक सोदता, जेन्ना आमी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाक जाप विचारपाची आसले तेन्ना कोण तरी आपल्याक कित्याक ताका इतकें मनाक दुखलें खबर ना, ग्रुपांनी मॅसेज्यो घालपाक लागलो. एक राजकारणी, आतां हांव सांगता, प्रेझेंट आमदार बाब प्रसाद गांवकर हो आमदार डेली ह्या टावनान येवपाचो मनीस, ताणें पळोवपाक जाय आसलें. If he feels that he is a responsible जाल्यार लोकांक उत्तर जेन्ना लोकांनी मेमोरंडम दिलें तेन्ना दिवपाक जाय आसलें. शिवसेनान प्रेस कॉन्फरन्स घेयली तेन्ना दिवपाक जाय आसलें. रस्तो रोको करता ताच्या रातचे आदले दीस 11:30 भितर मॅसेजी केल्यो, पूण सांगेचो विकास जावचो ना. बरो मनीस, थंड स्वभावाचो मनीस, पूण सांगेकारांक परवडचो ना. आनी सांगेकार 2022न जे कितें करपाक जाय, बरे मनीस कितें करपाक जाय ते करतले. आनी जे उत्तर आमकां दिलां तें जरी पाळना by 31 July, on 1 August परत एक फावट एटलिस्ट हांव आनी संगम आनी बाराबर सांगेचे स्वाभिमानी लोक परत एक फावट ह्या रस्त्यार आसतले. मेशू, म्युन्सिपाल्टीचे बाकीचे तुमचे चेअरपर्सन, बाकीचे कावन्सिलर कितें हाडोवपा आयले? See, we had appealed people like on public forum आणि आम्ही कोणाक पर्सनल सांगलेले ना. तरी बाकीचे आठ जाण कित्याक येयल्ले ना हे तुमी तांचे पर्सनल मत आहा, पूण आमकां फक्त इन्स्पेक्शन करपाचें ना. आमकां इन्स्पेक्शन करून फक्त पेपरार फोटो हाडपाचो ना. आनी हांव एकूच सांगता, फाल्यां मेशू आनी संगम येवन रस्तो जालो अशें पसून न्यूज येना न्हू, आमकां परवा ना, पूण सांगेचो रोड हो जावपाक जाय. सांगेचो पुलाचें हांवें तशेंच सांगलेलें, पुलाचें काम सुरवात जावपाक जाय. आमी पब्लिसिटी करपाक गेल्ले ना, आमी स्टंटूय करपाक गेल्ले ना. आमकां पब्लिसिटी करपाक, स्टंट करपाक सांगेचे लोक वळखता. आनी सांगेची जनता जी आहा, हे जनतेक मेशू आमदारकेच्या इलेक्शनाक वचपाचो ना पब्लिसिटी स्टंट करपाक. इलेक्शन आमदारकेचे आहा. कोण स्टंट करता आनी कोणे पानाचे आनी ताळ्याचेर स्टंट केला ते लोकांक खबर आहा. मेशू, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर पावसकर आसा, तुमकां लागीं आसा. आमदाराकच ब्लेम करून चुकना. पावसकरा तुमी कितें दिलां, मेमोरंडम दिलां? सी, पावसकाक आमी मेमोरंडम दिल्लें ना, पूण एक सांगता अमित बाब, आपलें जेन्ना घर गळटा, आपलें स्वताचें जेन्ना घर गळटा तेन्ना केप्यां वचून बाबू कवळेकरान हें केल्लें ना, तें केल्लें ना अशें लोकांच्या घरात खंय तरी नळे घालपाक जायना. देखून आपलें घर पयलीं शिंवपाक जाय आनी दुसऱ्याच्या घरा मागीर नळे घालपाक जाय. हें लोकल एमएलएचें काम आहा. ताका जर इतलो कन्सर्न नासलो जाल्यार काल 15 दिसांनी पीडब्ल्यूडी काम करतलो अशें रितीचे कित्याक ताणें मॅसेजीस सोडलेल्यो आहा हें हांव आमदाराक विचारपाक सोदता. It is really bother about Sanguem people. ताणें लोकांक ग्रांटेड घेतलेले आहा. कारण तो इंटरव्यूआर सरळ सांगता, सांगेचो आमदार आपुणूच जातलो 2022न. अरे, सांग्यार काही करनासतना लोक आमदार जावपाक लागले. आमी